श्री गणेशाय नमः। नमस्कार, माझे नाव सोनिका शेट्टी आहे आणि जसे की तुम्ही पळयता हांवें हांगासर ल्हानसो चॉकलेटचो गणपती तयार केल्लो आसा। एवरी इयर आमी आमच्या गावाक वताली गणेश चतुर्थी सेलिब्रेट करपा खातीर। यंदा ते पॉसिबल जावना, आमकां सगळ्यांकूच खबर आसा कोरोना हो सगळी कडेन पसरलेलो आसा। सो हांवें चिंतलें एक ल्हानसो चॉकलेटचो गणपती तयार करपाचो। हेचें विसर्जन एक गरम दुदान करतली, ते मागीर चॉकलेट मिल्क म्हणून तयार जातले आनी ते आमी तीर्थ म्हणून वाटतली। श्री गणेशाय नमः। घाई सगळ्याक नैवेद्य करपाची, बाप्पाच्या येवकाराक भोग आडपाची, बाप्पाची मूर्ती घरात घेऊन येवपाची। बाप्पा आयलो रे पूजेक लायलो गा, गौरी शंकर ताच्या साथीक पुजलो गा, एका वर्सान मेळी ती एकामेकांक। चवथीच्या निमतान गोड दोड केले गा, बाप्पाक निवेदाक मोदक दाखयले गा, देवाचे प्रासादीक जेवण जेवले गा। आयली रे चवथ आयली, सगळ्याची सगळ्याक धाव धाव जाली, दारां सगळी रंगान रंगयली, बोनेरा तोरणांनी घरां सजली, घरां सजली। खोशी दिवपाक बाप्पा घरा येता, आमच्या मदी बरे विचार पसरोवपाक, बरे तरेन समाजान आमी वावरुया। खोशी दिवपाक बाप्पा घरा येता, आमच्या मदी बरे विचार पसरोवपाक, बरे तरेन समाजान आमी वावरुया। बाप्पा सगळ्यांच्या काळजात बसला रे, सगळ्यांच्यो कृती बसून तो पळयता रे, तेका जाय तशी आमची जीण करुया रे। आयली रे चवथ आयली, सगळ्याची सगळ्याक धाव धाव जाली, दारां सगळी रंगान रंगयली, बोनेरा तोरणांनी घरां सजली, घरां सजली। आरास करपाक भाल्ली माटोळी, दारान रंगली सुंदर रांगोळी। आयली रे चवथ आयली, सगळ्याची सगळीकडे धाव धाव जाली, धाव धाव जाली। आयली रे चवथ आयली, सगळ्याची सगळ्याक धाव धाव झाली, दारां सगळी रंगान रंगयली, बोनेरा तोरणांनी घरां। श्री गणेशाय नमः। आयली रे चवथ आयली, सगळ्याची सगळ्याक धाव धाव झाली, दारां सगळी रंगान रंगयली, बोनेरा तोरणांनी घरां सजली, घरां सजली। खोशी दिवपाक बाप्पा घरा येता, आमच्या मदी बरे विचार पसरोवपाक, बरे तरेन समाजान आमी वावरुया। खोशी दिवपाक बाप्पा घरा येता, आमच्या मदी बरे विचार पसरोवपाक, बरे तरेन समाजान आमी वावरुया। बाप्पा सगळ्यांच्या काळजात बसला रे, सगळ्यांच्यो कृती बसून तो पळयता रे, तेका जाय तशी आमची जीण करुया रे। आयली रे चवथ आयली, सगळ्याची सगळ्याक धाव धाव जाली, दारां सगळी रंगान रंगयली, बोनेरा तोरणांनी घरां सजली, घरां सजली। आरास करपाक भाल्ली माटोळी, दारान रंगली सुंदर रांगोळी। मोरया रे बाप्पा मोरया रे,
किती म्हणा